भुरग्यांचो पेपर सेट जालो आनी एक व्हडलें टेन्शन गेलें. कालच्यान म्हाका मिनी ब्लॉगान कोणी तरी कमेंट केलें, की पेपर सेट म्हटल्यार कितें? तर एक्चुअली हांव स्कुलान वयतां शिकोवपाक भुरग्यांक आनी तांची आतां एग्जाम आसल्या कारणान म्हाका पेपर सेट करपाचो आसलो आनी काल एक्चुअली कितल्यांक संक सुमार हांव टिचरीच्या घरा गेलें सांजेच्या आनी रिटर्न येता म्हणसर अक्षरशा 9 जाली बिकॉज लॅपटॉप तियेन प्रोवायड केल्लो बट लॅपटॉपार म्हाजें कांयच काम जायनासलें, एरर येतालें. मागीर तकली लायली आनी मोबायलाचेर वर्ड, एक्सेल बीन सगळें डावनलोड करून घेतलें आनी कशें बशें मोबायलाचेरूच पेपर सेट केलो. मागीर प्रॉब्लम हें जातालो जेन्ना हांव लिंक टिचरीक सेंड करतालें तेन्ना ती लिंक ओपनूच जायनासली बिकॉज क्रिएट टू PDF जाय आसलें तिका. मागीर परतून PDFचें जें कितें ॲप आसता तें बीन डावनलोड केलें एंड म्हटल्यार कन्वर्ट टू PDF करून पयलें एंड देन तिका सेंड केलो. सेंड करतकूच जे सॅम्पल आमचे आसले पेपरचे ते आमी प्रिंट मारून पयले की खंय कितें मिस्टेक बीन आसा जाल्यार पळोवपाचें. फायनली सॅम्पल रिचॅक केलो, मातशें खंय तरी 1-2 चेंजीस आसली ते बीन चेंजीस केले आनी घरान येवन ही इतली सगळी कामां करची पडली म्हाका. फटाफट आयलें आनी घोवाचें जें प्रिपॅरेशन जेवणाचें करपाचें आसलें तें केलें. 2-3 भाकऱ्यो भाजून घेतले. आतां म्हाका शीत आनी रोस बीन करपाक हें सगळें करपाक टायम नासलो म्हटल्यार शॉर्टकटूच मारया. नुस्तें हांवें मॅरिनेट करूनच गेल्लें सो नुस्तें फ्राय केलें आनी भाजी आसली. हें सगळें करता आसतना सगळीं आयदनां बीन घासून घेतलीं आनी आतां तुमी पळोवंक शकता किचन हांव विकली डीप क्लीन करता बट केन्नाय सपोज गरज पडली जेन्ना बीन नॉनवेज करता आसतना ऑयल ह्या वाटेन त्या वाटेन अशें दिसलें म्हाका सो फटाफट हात घालता हांव किचन क्लीन करपाक. जें कितें स्क्रबर आसता आनी आमचो वीम नाजाल्यार लिक्वीड आसता तेणें हांव फूल किचन म्हाजो क्लीन करून घेता. सो हे भाशेन सगळो किचन डीप क्लीन जातकूच खूब टायर्ड अशें फील जातालेंच म्हाका बट मनाक खंय तरी सुशेग आसलो की दुसरे दीस पाडव्याची आनी 2 दीस ईदाची आमकां सुट्टी दिल्ली आसा. सो 3 डेज कंटिन्यू वयल्यान तातूंत भितर सॅटर्डे संडे येयलो सो तो एक सुशेग आसलो की सुटयो आसा म्हणून. आतां मातशें विंडोज बीन बंद केले, लायट ऑफ केलें आनी नायट रुटीन मातसो फॉलो करपाचें चिंतलां हांवें. खूब दीस जाले नायट रुटीनूच फॉलो करिना, स्क्रबर थंयच आसता एंड हांवें एक स्पंज ऑर्डर केल्लो लायक स्क्रब करपाचो. तो बीन यूज केलो आनी ताका बीन बरे भशेन धुवन घेतलें. सो हांगा हांवें नोट केलें की म्हाजो स्क्रबर आतां काबार जावपाक येयलो. एक्चुअली हांवूय यूज करता आनी घोवूय यूज करता. दुसरे दीस जेन्ना स्क्रबिंग करून पयलें ग्लो इतलो दिसतालो. आतां म्हाकाच हांवें स्वताक प्रॉमीस केली की आफ्टर 2 डेज गॅप काय जायना स्क्रबिंग करूंकूच जाय. सो अशें मातशें कितें तरी नायट रुटीन फॉलो केलो आनी असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया. ओके बाय.